Pisacibe surusata ami suglito yal sauya am soyati bitur sorta ami sugliyo kardiuya am soyati bitur sorta ami sugliyo kardiuya. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपत बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कोणी हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओमोसो अपराध, ओमोसो अपराध, ओमोसो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्याक काकूट कर, सोम्याक काकूट कर, क्रिस्ताक काकूट कर, क्रिस्ताक काकूट कर, सोम्याक काकूट कर, सोम्याक काकूट कर. प्रार्थना. मोहिमेवन देवा सरपत वेदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. या आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भाग्यवान पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वाचो. भाव भयणीनो, एका मनशा उदेशी पातोक ह्या संवसारान भितर सरले आनी पातका वरवीं मरण आनी अशें मरण सगळ्या मनशा कळाक लागलें कित्याक सगळ्यांनीच पातक केलें. एका मनशाच्या गुन्यांवान इतलीं मनशां मरूंक पावलीं जाल्यार ताचेवन चड खरें तें हें एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयलोली देवाची कृपा फुंक्याचें सुबार देणें कशें सांगून वचत इतल्या मनशांक पावली. एका मनशाच्या पातकाक लागून समेस्तांचेर मरण राज चलयतलें हें खरें जाल्यार ताचेवन अदीक फळादिकी कृपा आनी फुंक्याचें देणें एकल्याच जेजू क्रिस्ताक लागून हें फावो नासलोलें देणें घेतात तीं सगळीं पुण्यवन जातात आनी जिविताचें राज भोगूंक पावतलीं. म्हणटच जशें एका मनशाच्या गुन्यांवान समेस्तांचेर खास्तीचें फर्मण पडलें तशेंच एका मनशाची पुण्यवन करणी समेस्तांक जिवीत सोडून दिता आनी तांकां पुण्यवन करता. एकलो मनीस देवाक खालतो रावलो ना देखून सगळ्या मनशां कळपाकी जालें तशेंच एकलो मनीस देवाक खालतो रावून सगळीं पुण्यवन जातलीं. पातोक चडोन वाडोन वेचे खातीर समर्थ उबी जाली पूण पातोक चडलें वाडलें थंय कृपा ताचेवन अदीक चडली वाडली. एपरी जशें पातकान मरणा वरवीं राजवटकी चलयली तशेंच आमच्या सोम्यो जेजू क्रिस्ता उदेशी सासणाच्या जिविताक पावयता
तें प्रामाणीकपण नावरवीं कुर्तीन राजवडकी चलोवची देवाचें उतर ये साबाब ओ पळे हांव येतां तुजी खोशी करूंक हांव येतां सायबा आनी एक पाव ओ पळे हांव येतां तुजी खोशी करूंक हांव येतां सायबा योतनांनी भेटोवन येव तुका नाका जालीन पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले ओमानी बोळयो तुवें मागूंक नाय तेन्ना हांवें म्हळें ओ पळे हांव येतां साबाब ओ पळे हांव येतां तुजी खोशी करूंक हांव येतां सायबा तुजे खोशेक हांव पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राचेर ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा तेवा म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे समृद्धीचो हांव मोग करतां साबाब ओ पळे हांव येतां तुजी खोशी करूंक हांव येतां सायबा सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगळो वगत मागणी करून जागृत रावात तयार रावा सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान तुमच्या पेंटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटयलेल्यो दिवयो घेयात आपल्या दोनी लागीं उत्सवांत परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावतात तसल्या मनशां परी तुमी जायात दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटीत ते चाकोर बागी खरेंच तुमकां सांगता तो आपल्या पेंटाक बांदतलो तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मदें भोगून तांची सेवा करतलो आनी दुसऱ्या पारार वा तिसऱ्या पारार येत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकोर बागी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाळ भाव भयणीनो जेजू वरवीं कितें मेळटा तें पावलून रोमकारांक सांगता पयले स्वातेर पावलो म्हणटा एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयिल्ली देवाची कृपा फुंक्याचे सुबा देणे कशें सांगून असो तितल्या मनशांक पावली फुडें पावलो म्हणटा एकाच जेजू क्रिस्ताक लागून सगळीं पुण्यावण जातात आनी जिविताचे राज भोगूंक पावतलीं आनी शेकितो म्हणटा एकलोच मनीस म्हणजे जेजू देवाक घालतो रावून सगळीं पुण्यावण जातलीं जेजून आमकां इतलें केलां देखून आमी सदांच जेजूक आर्गां दीत रावुया आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजूचीं उतरां आयकता जेजू म्हणटा जी देवाची वाट पळोवन देवाक मेळूंक जेजूक मेळूंक सदांच तयार आसतात तांकां व्हड दादोसपण मेळटलें तर मोगाळ भाव भयणीनो आमी सदांच जेजूक मेळूंक तयार आसूंक देवाची कृपा मागुया आमेन स्वीकार कर सोमियाये फूल जिणेंत मोच्या सुखाचे दोरीन पडून वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका
दिन वाचतां तुझ्या उतारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयतां रितू मिंदिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासनान देवाक सोय सासनान सासनान देवाक सोय सासनान सासनान देवाक सोय सासना सासनान देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां तुझ्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकचो सोरो भेटयतां दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक विमोन सासना सासनान देवाक सोय सासना सासनान देवाक सोय सासना सासनान देवाक सोय सासना सासनान देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्गोत बेदारा देवा बापाक मानतात असले साव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घालाय ते देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी ती नितळकाय आमकां दी तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकलें कोर आनी अशें आमकां जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोत बेदारा आनी सासनाच्या देवाक सतकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो खायलो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूर तुवें रचले ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमीत तुका वाखाणटा तारण मेळलेली तुजी खोर्सा स्वर्गारे काताळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायतां पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून दिलेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोनिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनो आसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आमचे पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. Marta's a good borgo to ya, somia Jesu, tuce moron, ami somorom tau, tuce punor, jivon mon, ami borgo tau. Tuja yenia somia Jesu, ami otretau. Tuja yenia somia Jesu, ami otretau. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोदवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या कोमळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास सोद धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पुतार तिच्या पोती सांगता, भाग्यवन दोता, भाग्यवन जॉन दे प्रेबेयो, भाग्यवन आयसेक जोक्स आनी सांगाती, भाग्यवन कुर्साचो सांपावलू आनी सोटकाली तुका मारवल्यार त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिव्यवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरोवपाच्यान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाठारांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर लोय, पूण तुजी पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्टा आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी
आणि तूच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आणि रासोड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळ नेवोदमी आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचे जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खासाडीन आसां, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिव. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावंक ये. भावा भयणी आमी सगळीं सर्वेस पोराची भुरगीं. जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो सो हांवें केला तुमचो पेऱ्याक तुमी करतात तितलें कोणें सांगता म्हाका पावलें. सर्वोद्वेदारा आनी काकुतकार देवा तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दवरिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत असलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत असलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओत्मीक कोणाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिंकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिवितांत गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची ओदीक ओदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पवित्र बेदमी साची जाली कोबार
स्वर्गीचे सूख देवले आमच्या काळजार दोनयार आमची तुका साबार केलोय म्हूण मोळावर तो उपकार मगर भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव दवरूं आमेन.